मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 21. ती एका पुताक प्रस्तुत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपल्या परचेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. लूक चॅप्टर 1 वर्स 47. म्हजो जीव सरीसपराची वडवी घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोषान उरता. Psalm chapter 32 verse 11. सोमेस्त नीतिवंतानो सरेस्पराते संतोष भोगा आणि उल्हासीत जाया. सोमेस्त प्रामाणिक काळजाच्या मनशानो आनंदान बोबाट मारा. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1. वेळा काळापूर्वी सोबद आसलो, सोबदू देवा सवे आसलो, सोबदू देव जावन आसलो. वेळा काळापूर्वीच तो देवा सवे आसलो. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14. आणि सोबदू मुनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आणि कुरपेन आणि सतान बदलेली ताची महिमा आम्ही देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. Psalm chapter 16 verse 1. म्हाका सांबाळ देवा, हांव तुका शरण येता. Psalm chapter 16 verse 5. सरेस्परा तुंचो मुझे दायस, तुंचो मुझे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुझे अद्रस्ट. Psalm chapter 16 verse 8. सरेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 16 verse 11. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आणि तुज्या उजव्याक ससनाचे सुख. Psalm chapter 18 verse 28. सरेस्परा तुंचो म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उसवाट पंकयता. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उसवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उसवाड आसतलो. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लया आनी तुमचे मुखांबळ पडचळटले, लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदीस घालची ना. Zechariah chapter 2 verse 9. हांव उसो जातलो ताचे भोवती एक उज्याचो पागोर उलयता तो सरेस्पो आणि ताचे मध्ये आसतली म्हजी महिमा. सिराक चॅप्टर 1 वर्स 13. सरेस्परा भिवून चलतल्यांक शेवटी बरेपण लाभतले, तांच्या मरणाच्या दिसा लेगून तांचेर आशीर्वाद पडतलो. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, तुपल्या धाकट्याचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 9 verse 10. तुझे नाव वळखातात ती तुझेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सरेस्परा सांडून घालिनाय. Psalm chapter 10 verse 17. सरेस्परा दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजाक तूं बोल दिताय, तांकां तूं कान दिताय.